बोकरे आनी बोकड्यो मोनजाती बऱ्यो वा पाड न्हय. दाव्याची आनी उजव्याची मनशां बरी वा पाड म्हणून न्हय. जेजूचे शिकोवणे वा वपारी प्रमाणे आपल्या करण्या मुखांतर जोडून घेतलेलो प्रतिफळ बोकऱ्या आनी बोकड्या मदल्या व्यत्यासा तितलो स्पश्ट, दाव्या आनी उजव्या तितलो स्पश्ट. एका लेखान पळयल्यार आज भाग्यवंत जावपाची गुपीत चावी सुवार्तेकारान पब्लीक करून सोडली. केन्ना सुवार्तेकारान भाग्यवंतपणाची चावी पब्लीक केली, भाग्यवंत आनी हेर अजाप जाले. कित्याक निती करतान भाग्यवंतांक सासनाच्या दायजाक आनी हेरांक सासनाचे कॅस्तीक विंचलेली रीतच विशेश आसली. ती बुकेल्ल्यान ताणेल्ल्यांतय, परक्या उक्त्यांतय, पिडेस्त बंदीत आशिल्ल्यांतय दयाळाय दाखोवपाचेर वा ना दाखोवपाचेर आदारून मांडिल्ली झडतेची रीत. बुकेल्ल्यान ताणेल्ल्यांतय, परक्या उक्त्यांतय, पिडेस्त बंदीत आसलेल्यांतय जेजूकच देखची सकत वा आंतरिकताय आसच्याचेर आदारीत रीत ती. सतूच हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावां मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें, ह्या जेजूच्या उतरांचेर आदारीत रीत ती. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं, अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो म्हणून मातेवाच्या सुवार्तेंत दोंगरा वयल्या प्रसंगान सांगलेलें गोबराच्या बुधवारा आमी आयकलां. आतां ह्या गुपीत करण्यांचें गुपीतपण सुवार्तेच्या शेवटाक जेजूच्या उतरांनी शिखराक पावता म्हणयेत. ह्या गुपीत करण्याचो फलानुभवी जेजूस म्हणटाना अजाप जायनासतना रावत. सुवार्तेन गुपीत चावी पब्लीक केल्या. चावी पब्लीक जाली म्हणल्याच हेरां थंय जेजूक पळोवंक आनी तांकां देवाक दिवचो सत्कार दिवंक सलीस जातलें. जेजूक स्विकार वा अस्विकार करच्यासोच रुपकारायची सुवार्ता. सुवार्तेंतल्या ल्हानांक स्विकार करनासतना जेजूक स्विकार करूंक जावचें ना, जेजूक स्विकार करनासतना सुवार्तेंतल्या ल्हानांकय वळखूंक जावचें ना. हे दिशेन आयची सुवार्ता एक दोन दरींची तलवार.